नेत्रावळी पंचायती भितर सांगे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे जे डिझास्टर मॅनेजमेंट किंवा जी पावसाळी कामां ताजे खातीर सगळे सुभाष फळदेसाय हांच्या आदारान सगळे डिपार्टमेंटाचे लोक आयिल्ले, बसका जाली, तातूंत भितर BSNL आशिल्ले, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आशिल्ले, इलेक्ट्रिसिटी आशिल्ले, वॉटर डिपार्टमेंट आशिल्ले आनी सगळे हेर जे डिपार्टमेंट आसा आनी त्या बसके भितर सगळ्या 7 पंचायतीचे तशेंच इन्क्लुडींग म्युनिसिपालिटीचे कावन्सिलर, चेअरपर्सन आनी बाकीचे पंचायतीचे पंच सरपंच आशिल्ले. सो नेत्रावळी पंचायती भितर एज अ पंच म्हणून आमकांय आपयल्लें, पूण काही कारणावश म्हाका त्या मिटींग अटेंड करपाक मेळ्ळी ना. पूण जेन्ना ह्या मिटिंगे नंतर जेन्ना ह्यो थोड्यो गोश्टी हांवें आयकल्यो, हांव शॉक जालें की मिटिंगे भितर आमचे सरपंच बुंदा वरक जे कमिशनाचे सरपंच आसा, हांणी खंय एक चीफ इंजिनियर, चीफ इलेक्ट्रिसिटी ऑफिसर आसा, ताजे कडेन खंय कागाळ दिली की कसबवाडा हांगा जे पंचान ज्यो लायटी घाल्या त्यो इलिगल आसा. सो ताजे नंतर जेन्ना आमच्या हांगा कनेक्शनां कट करपा खातीर जेन्ना हे आयले, तेन्ना हांवें जेन्ना अधिकाऱ्या कडेन उलयलें तेन्ना म्हाका कळ्ळें की पंचा थ्रू ओपन फोरमाचेर ही कंप्लेन गेल्ली आसा आनी हें एलिगेशन सिरियस आसा. पूण जेन्ना हांवें हातूंत भितरलें जें कितें रियलिटी आसा आनी जें कितें कागदवक किंवा ज्या हातून केलां तें जेन्ना तांकां दाखयलें तेन्ना तांकां समजलें की ह्या मागचो कारण कितें आसा. पूण हांव हातूंतल्यान एकूच सांगपाक सोदतां, इलिगल लायटी हें उतर सरपंचान परत घेवचें पडटलें, कित्याक राखीन आज म्हणल्यार खंयचेंच इलिगल काम केलें ना. ज्यो लायटी ज्यांचे रीतसर प्रत्येक लायटींची रेजोल्युशनां थ्रू पंचायत आनी ताजेर म्हाका दिसता वीथ सायनींग आसा, ही सायनिंगाच्या रेजोल्युशनांनी हांवें कामां केल्लीं आसा. जशें की हांगा ज्यो आमी कसबवाड्यार लायटी घाल्या ताजे ते मनशाक इतलेंय खबर ना की ह्या लायटीचे जो कलरकॉन प्रोजेक्ट जाल्लो तेन्ना स्वता सरपंच आनी माननीय आमदार येवन तांणी हांगचे फीत कापिल्लें आनी तांचे हस्तुके हें लोकार्पण जाल्लें आसा. सो ते कितें सांगपाक सोदता, तांणी इलिगल कामाचें फीत कापलें. दुसरी गजाल, आज आमदाराक संभ्रमाक उडोवपाचें काम केल्लें आसा आनी आमदाराक संभ्रमाक उडोवन आज हे आपली रिवेंजाची पोळी भाजतात की जे ताणें जे इलिगल कामां केल्यात, जे आज प्रधानमंत्री कृषी सिंचय योजने भितर जो घोटाळो केला, जे विचुर्रे गांवचे लोकांचे गरिबाचे हक्काचे पयशे जे तांकां मेळपाचे ते स्वता तांणी लुबाडल्यात आनी ताजे बरोबर ते एकटेय ना, आज तांकां ते सपोर्ट दिवपी तांचे सरपंच रजनी गांवकरूय आसा. ह्या रजनी गांवकराक हांव सांगपाक सोदतां, 2.5 वर्सां पंचायती भितर राखी नायक तुजेर केन्नाच कांय उलयली ना आनी तुजी एलिगेशनां तुवें म्हाका त्रास दिलो पूण हांव केन्नाच रिवर्ट बॅक केलो ना. पूण आज तुका सांगता हांव, इनफ इज इनफ. राखी नायकान एक फावटी तुका दाखयल्लें आसा की तुजी खुर्ची सरपंचाची जी तुवें कामां केल्लीं तातूंतल्यान तूं देंविल्लें आसा आनी आज ही सुप्रीम कोर्टान केस आसा. तशेंच डिस्ट्रिक्ट कोर्टा भितर 420 सारकेले सेक्शनां अंडर 420 हे सेक्शन तुजेर आसात आनी तातूंतल्यान अजून तूं क्लियर येवना. आनी ताज्या फुकार वचून तुका सांगता, राखी नायक अजून म्हणल्यार तुमच्या वार्डाक सार्वजनीक अजून वचूना. राखी नायक आपल्या कसबवाडो जो म्हजो वार्ड नंबर 2 आसा त्या लोकां खातीर आसा आनी लोकां खातीर कामां करता. तशेंच हांव जें निवडून आयलां तें कोणाचो आधार घेवन खंयच्या पार्टीचो खंयच्या लिडराच्या प्रचारान येवना. म्हाका लोकांनी ओपोजिशन म्हणून आपलो आवाज उलोवपा खातीर आज पंचायती भितर धाडिल्लें आसा आनी त्या हातूंतल्यान हांव कामां करतां. सो रजनीक म्हगेली एक शिटकावणी, तुजी जी सपनां तूं पळयता, गव्हर्मेंट जॉब जातलो, आपूण व्हडलें बाबू साहेब जातलें, ही सपनाचेर राखी नायकाची गाठ आसा. सो तुका मागता तुज्या मर्यादे भितर राव. राखी नायकान जर तर कितेंय इलिगल काम केलां जाल्यार पॉयंट आवट कर. फक्त राखी नायकाक रिवेंज घेवपा खातीर राखी नायकाचे पॉयंट आवट करनाका, कित्याक राखी नायकान आज म्हणल्यार पेपर वर्क करून कामां केलां. तुमची फटिंगपणां थ्रू पेपर दाखयल्लीं आसा, वाऱ्या वयल्यान करून केल्ली ना. तशेंच आज राखी नायक नेत्रावळी आसूं, रिवण हो म्हजो जन्मगांव, त्या गांवची म्हाका तितलीच तळमळ आसा. पूण तूं बदमाश, तुजे बांदवाड्या ज्या जाग्यार तूं वाडलें, ज्या कडेन हांवें ज्यो लायटी घाल्यात थंय तुजेच थंय फॅमिली थंयच्यान वतात. त्या काळोख आशिल्लो तांकां आज उजवाड दिला हांवें आनी तें सुद्दां तुज्या दोळ्यान नसाय जाली. सो आज चीत
कितें करता ते गांवच्या लोकांचेर तूं आडायलें. सो आज मनीसपण विसरनाका, राजकारणाची पातळी घसरपा दिनाका. आमी आज ह्या सोसायटी भितर आसा आनी सोसायटीचे आमकां देणे आसा. तशेंच हो सरपंच बुंदा वरक हाका एक सांगपा सोदता की राखी नायक कितें आज आनी काल निवडून आयलो म्हण ना. पयलीं सांगिल्लें तुका 12 वर्सां जालीं राजकारणाक आसा आनी जशी ही बोगस कामां करून, करप्शन करून, लुबाडून, स्किमींतल्यान पयशे खावन तुजी जशी कात निगरगट्ट जाल्या, तशी ह्या राजकारणाचे हें वळखून वळखून तातूंतल्यान भितरल्यान सारकें हातून तापून येवन म्हजी कात घट जाल्या. तितले बेगीन राखी नायकाक पिगळपाचे प्रयत्न करनाका. राखी नायक कायद्यान आसा. सो दुसरी गजाल सांगता, जेन्ना तूं म्हणटा हांवें इलिगल कामां केल्या आनी तूं जर सरपंच जाल्यार आज प्रत्येक फावटी तूं म्हणटा की कापस्ताद आसल्यार आपल्याचेर चवकशी करा. जाल्यार आज तुका सांगता, जर तूं नेत्रावळीचो सरपंच आनी तुका जर तर कापस्ताद आसा आनी तूं गांवचो जर तर आसा, गांवचो जर तर तुका हें आसा, जाल्यार तुजे हे जे वांगडी आसा, तुजे जे कोले कोली तांकां घेवन बस, प्रेस कॉन्फरन्स ब्रीफ कर आनी तातूंत सांग जे गुरमुट्या वाड्या वयलो रस्तो व्हांवून गेलो 3 म्हयन्यान, जे गटार तुवें बांदिल्ले ते व्हांवून गेले, जे गणपती सेडा भितर पयशे करप्शन जालां, जे नुन्या भितर जे 3 म्हयने रस्तो व्हांवलो प्लस गटार जालां, जी शेड हातूंत भितर SITन चवकशी करची म्हणून माग. आनी हेंय माग की जरी तर हे हाजी कामां करना आसतना कंप्लिशन लेटर कोणी दिलें, कशें दिलें, खंयच्या आदाराचेर तुवें बिलां पास केली, हातूंत भितर तूं आसा काय आनी काय चवकशी करची म्हणून माग. हांव कापस्ताद तुजी सांगता. जाल्यार ही जर कापस्ताद ना, 24 वरांचो टायम तुका दिता हांव. जर तर तूं खरोच विचुंद्रेच्या लोकां खातीर आसा आनी तूं म्हणटा आपूण दुदान धुल्लो, आपणें कांय 4 आणे खालें ना, कापस्ताद दवर आनी प्रेस ब्रीफ कर आनी माग की SIT जावची, चवकशी जावची. खंयच्या इंजिनियरान तें कंप्लिशन लेटर दिलें, कोणी थंय हें केलें, कोण कॉन्ट्रॅक्टर, त्या कॉन्ट्रॅक्टराक परत परत हांगा टेंडर कित्याक दितात, हाजेर माग चवकशी. दाखोवपा सोदता जे बुंदा वरक आनी तूं जे इलिगल लायटी म्हणटाल्यो ताजेच 12/10/2023 हांवें रितसर रेजोल्युशनां घेतल्यात. वाचून दाखयत तुका. इट इज unanimously resolved and passed by the present member in the meeting to undertake work of extension of street light from main road Kamath Shore to river point Bindawada in ward number 2 आणि unanimously तातूंत तुजोय सहभाग आसा आणि बुंदा वरकाचोय आसा. तशेंच दुसरी तुका सांगता, हांवें फक्त म्हजे वार्डा पुरतेच घेतली ना. ही पळय, कंस्ट्रक्शन ऑफ पाथवे फ्रॉम गोकुल गांवकर हाऊस टू राधा देविदास हाऊस जे तुजी बांदवाडा, construction of RCC road from main road to Kushali Gaonkar house at Bandawada, construction of RCC road from main road to Prasad Gaonkar house at Bandawada, construction of RCC road from main road to Bhima Gaonkar house at Bandawada, beautification and laying paver near Bandhanpur temple at Zambkhadab, laying of pavers and construction of shade near Gumti at Saudi, construction of pathway and laying pavers on both the side from Ratikan Bandekar house to Prabhudesai house Saudi, construction of pathway and laying pavers to both sides of road from Francis Costa house to Maurice Dias house, construction of pavers and beautification of Ganpati Visarjan place at Bandawada जे तुझे गांव, तुजो जन्माचो गांव. तशेंच इतलेंच सोंपलें ना, मुखार सांगता तुका हांव. construction of community stage near Shashikant Barkelo house at Vargandwada, मागीर आयकय, construction of pathway along with street light from Prashant Gaonkar house to Krishna Raghu Velip at Karkem. तशेंच construction of extension of street light from main bridge to Milin Sapre house at Karkem. ताजी नंतर आयकय, it is unanimously resolved and passed by the present member in the meeting to undertake work to extend street light at Khutiwada to Lata Dayanand Gaonkar house from extension of street light at and Ganpati Visarjan platform Savriban to Premanand Tanchikar house at Bandawada. So हातूंत भितर जे वार्डांतले प्रत्येक लोक धरून गरजो धरून केल्या,
हे कामां सिलेक्शन करता आसतना कोणी म्हाका मत मारिल्लें, कोणी खंयच्या पार्टीचो, कोण म्हजो विरोधी, कोण म्हजो सपोर्टर राखी नायकान पळोवना. कित्याक राखी नायक आज लोकांचे सेवे खातीर आसा आनी हांव लोकांक आज उतर दितां. ही जी हांवें कामां घेतल्या म्हजे 10 इयरा भितर 100% कंप्लीट करतलें. फक्त म्हाका परत मत माड म्हणून न्ही, हें म्हजें लोकां भितर 5 वर्सांचें कमिटमेंट. सो काल जेन्ना म्हजे उलयचे पेक्षा तुमी जर तुजे सालजिनीचे लोकांची जे लायट वता ताजो विशय जर चीफ इलेक्ट्रिसिटी हाजे कडेन सांगिल्लो जाल्यार तुका वालोर आशिल्लो. तशें देवरी आज लोक रडटात आमकां काळोख म्हणून. त्या बस स्टँडार सुद्दां लायट ना. ते बुंदा वरकान तांचे खातीर, कारण तुका पयर मारपा आयली तेन्ना तीच तुका सपोर्टा आयली, तुजीच सोयरी दायरी, तांकां सुद्दां तुवें चिंतलें ना. सो राखी नायक हें इम्पॉर्टंट न्ही. आज तुमची कामां पळयात, कित्याक त्या कामांतल्यान लोक तुमकां पळयता आनी ह्या कामांतल्यान राखीक लोक पळयता. सो इतलेंच सांगता, चड खेळ खेळनाकात. आमी चुकल्या म्हणून चुकल्या म्हणून सांगात, कित्याक आमी पब्लिका खातीर आसा. आनी जेन्ना ज्यो वस्तू हांवें सांगल्या बुंदा वरकाकूय परत याद करता, 24 तास तुका दिता हांव. खरो कापस्तादीचो सरपंच, कापस्तादीचो जर तूं लिडर म्हणटा न्ही आनी कापस्तादीचो दादलो म्हणटा न्ही, करून दाखय. राखी बरोबर खेळनाका. सो इतलेंच सांगता, नेत्रावळीच्या लोकां कडेन मागता, वाड तुज्या लोकां कडेन मागता, जी कामां हांवें लोकां खातीर घेतलें आनी करपाक हांव कटिबद्ध आसा. आनी हातूंत भितर हांवें केन्नाच राजकारण केलें ना आनी प्रत्येक फावटी खंयच्याच हातूंत हांव केन्नाच राजकारण हाडना. हांव म्हजे सत्याचे वाटेन आसा आनी सत्यमेव जयते. सत्य परेशान हो सकता है लेकिन पराजित नहीं हो सकता. थोडे दीस सत्याचे वाटेन चलता आसतना म्हाका तुमी त्रास करीत, म्हाका मनस्ताप दीत, पुणून सत्य म्हगेलें लिपपाचें किंवा फटींग तुमी करूं शकनात. हें तुमी याद धरात. सो आज सांगता, राखी नायक आज जें कितें करता कायद्याच्या दृश्टिकोनान करता. जरी तर आज हांवें लोकांक ज्यो लायटी दिल्या तुमचे भशेन पयसो खालो ना, गुरमुट्या वाड्या वयले रस्त्याचो पयशे खालना, हांवें स्वताचे पयशे घालून बरे हातून लोकांक लायटी दिल्यात. सो जरी तर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा दिसता, कित्याक आमकां आमचे वोटर्स कडेन आमची आशा आसता. जेन्ना आमी तुमचे कडेन परत हें मागता थंय फ्रिक्वंटली आनी तुमचे कडल्यान आमकां रिस्पॉन्स येना, पूण आमकां वोटर्सां फेस करची पडटा. सो हांव इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा करता सांगता, म्हाकाय व्हडलो शॉक ना म्हजे बॉल्सांतले पयशे घालून म्हजे वोटर्सां दिवं, पुणून जी ही हांवें सद्या म्हज्या हातांत आसा हाजी आनिकूय डब्बलीन रेजोल्युशनां म्हजी पंचायतीचे बुकार आसा. सगळीं ज्या कडेन सगळ्यो स्ट्रीट लायट मागिल्ल्यो आसा, म्हाका इलेक्ट्रिसिटीचे चीफ ऑफिसरान सांगलां सगळीं रेजोल्युशनां तुजी हाडून दी आनी हांव पळयतलें इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट सगळ्याक म्हगेल्या लोकांक, सगळे लोक कोणी मत मारली ना, सगळ्या म्हजे वाट तुजे लोकांक काळखांक दवरचे ना, तांकां उजवाड दितले.